ऑटोमॅटिकली इंजिनियर अलर्ट आसपाक जाय की हांगा शेड मेळटा, हांगा खंयसून तरी झरो आसा, उदक मेळटलें म्हणून. पण इतली हायट जेन्ना पळयता ऑब्वियसली इंजिनियर हे BJPचे सरकारान जे आसा न्ही हे मोदेलेले आसा. हांव कित्याक लागून म्हणटा, इंजिनियर हे मिनिस्टर जे आसा न्हू 5 वर्साचे गणपती निवडून दिलेले आसता न्हू तेंचे आयकता. पूण ते खरोखरच आमचे मिनिस्टर जे आहा MLA ह्या खरोखरच शिकलेले आसा. जर शिकलेले आहा जाल्यार तेंचे चिंतपाक जाय न्ही. शिकलेले इंजिनियर जर तेंचे आयकता आनी अनएज्युकेटेड MLA जे आसा हे आमचो प्रवीण बाब आर्लेकर डायनेमीक CM हांगा येवपाचो आसलो म्हणटा तो. डायनेमीक शब्द यूज करणारो PWD मिनिस्टर आयज कंप्लीट कॉलेप्स जाल्लो आसा. हांगा आसगांव स्कॅन्डल जाले, PIक सस्पेंड केलो. हे हांगाले इंजिनियर आहा तांकां सस्पेंड करपाक केन्ना रावलाय तूं? हो ताका हांव प्रश्न करता. जितले जबाबदार जनतेचो पयसो जो पिड्ड्यार करणारे मनीस जे हांगा बसलेले आसात तेंचे कडेन कामां जर जायना, हांगाल्या आमच्या सगळ्या लोकांक त्रास जाता. टॅक्स पेयरांचो पयसो आतां हिशोब करूंक गेल्यार ही जमीन तेंच्यांनी एक्सक्युएट केलेली आसा, खणलेली आसा. लॅक्स ऑफ क्युबिक मिटर हेंच्यांनी पर क्युबिक मिटरा फाटल्यान कितके पयशे कोट्यांनी दिल्लेले आसा. तेज्या पेक्षा पयलींचो रस्तो जो आतां आमी येयले डायवर्ट मारून अशें पयलींचो रस्तो तो कितें वायट आसलो.